तेन्ना आत्ता बरें आसा आमगे उशेल बंद पडला तरी आसतना आमगे उशेल एक गाडी तरी आसा तेन्ना ही फॅक्टरी हांव म्हणटा म्हाका लागून न्हू दुसऱ्या लोकां पासत तरी फॅक्टरी परतून सरकारान आमकां दिवची. Here comes the most tempting deals on demo motorcycles from Auto K Suzuki Madgaon. Do visit and grab the deals. आमगे मन व्हरपा जाय आमी हितून हाडान दवरका उपेग ना बाबा आमगे एक वर्सा उरलें आतां आमी कोणा रोटली सांगचो आमगे पोट न्हू तें फॅक्टरी तो बंद जाली आमी कितें करूं शकताय काय करूं शकनाय. सरकाराक कितें सांगपाक सोदता तुमी? आमकां चालू जाय म्हूण फॅक्टरी चालू जाय म्हूण आमकां मागीर कितें म्हणटा तूं? बंद जाय. सेवेना सान उशेल रोयतालीं कित्याक आमगे गो रोयतालो उशेल आमी 103 टन पासून उशेल काडलें जायतो तो बंद ना जायन आमी उशेलाचेर जायतो लोन काडून हांवें म्हज्या भुरग्यांक सगळ्यांक हजार केली तेन्ना आत्ता बरें आसा म्हगे उशेल बंद पडला तरी आसतना म्हगे उशेल एक गाडी तरी आसा तेन्ना ही फॅक्टरी हांव म्हणटा म्हाका लागून न्हू दुसऱ्या लोकां पासत तरी फॅक्टरी परतून सरकारान आमकां दिवची अशें म्हूण म्हगे मागणी कित्याक आमी डेमा मनशां आमी कुड्डी दिसान आमकां सरकारान हिंगा हाडली तेन्ना हें जायतें आमी बरेपण आमी घेयलें आनी हें उशेल हिंगा आसल्या परस आमी जायत्या लोकांक ह्या गांवच्या आमच्या गांवांत जायत्या लोकांक मदत मेळ्ळी हें उशेल रोवन तेन्ना ही फॅक्टरी परतून जायची अशें म्हूण म्हगे मागणी. कोण तरी म्हणटा कितें दुसरी कितें तुमगे उशेला गाडी येयली जाल्यार तुमी फोटो मारून दवरा गाडये नंबर नोट करा पूण म्हागे 3 वर्सां उशेल ओडले पळय न्हू ते हांगच्याच लोकांनी ओडला गांवचे तेय बी हांव बी पयलीं उशेलकार म्हाजी पयलीं गाडी आसलेली आमकां सगळे नंबर पाटा सगळे आसा पूण अशें कितें अफवा पळय आसा तें कितें आमकां मेळपाचें कित्याक हे शेतकऱ्याक कळटा शेतकऱ्याक कितें आहा तें शेतकऱ्याक कळटा. आयज आमकां उशेला काम करपाक उमेद आसली पूण आमी तेन्ना उमेद उशेल काम करपाचें उशेला काम करपाचें तेन्ना हें फॅक्टरी बंद पडलें पूण आमकां आमच्या बापायन बी केलें तें आमच्या आईनी केलें पूण आयज अशें आहा तेन्ना 3 वर्सां आमकां दिलें प्रमोद सावंतान आतां सरकारान 3 वर्सां आमकां दिलें हेजे मुखार 2 वर्सां आतां हेजे मुखार 2 वर्सां काबार जाली तेन्ना आमकां भोंवतो पळोवचें पडटा आमचें. पयल्यान आमगेले 3 वर्सां पयशे दवरले आनी हे 15 तारखेर पयशे घातला कित्याक ही आतां तेणें आमकां मॅसेज पळय येयल्या हेजे बँकेन पयशे ट्रान्सफर जाता ती मॅसेज कोणाच्यान पळोवपा जाता. हे पयशे येवन हांवें कोणाक दिनासन दवरले नासले हे पयशे लास्ट हे पयशे फॅक्टरीन आमकां दिवपा खातीर नरेंद्र सावयकारान भरपूर खटपट केली आनी लयला कडेन तेणें उलोवण करून हे पयर 15 तारखेर 2 दीस पयलीं शुक्राराक हे पयशे आमकां एका बँक अकावंटान येयल्या म्हणटकीर ह्या पयशांची जबाबदारी म्हाका सगळ्यांक दिवपा आसा कित्याक हे सगळे शेतकारांक पयशे 100 रुपयान करून उरलेले आनी हे हांवें दिता म्हूण सांगलें वेळोवेळी आनी ते पयशे हांवें घेवन दवरले नासले तेंगेले काल येयले आनी फाल्यां तांकां सगळे रिलीज करपाक म्हणजे तयारी तांकां लागून सगळ्यांक एकठांय करून तांकां सांगलां कित्याक तांकां पूर्व कल्पना दिले शिवाय ते पयशे व्हरपाक कशे जातले म्हण चडांत चड लोकांक गोंयभर कळचें ज्या ज्या लोकांक उशेल मारलें तांकां 100 रुपयान पयशे पळय 50 टन आसल्यार 5000 100 टन आसल्यार 10000 अशे पयशे पळय उरले ते सगळे दिवपा जबाबदारी हांवें घेतली आनी ती दिता आनी त्याच बरोबर म्हजे कडेन गँग आहा हे लोक कोण पळय तयार जातले उशेल मारपाक तांकां उशेल मारून दिवपाची म्हगे तयारी आहा ताका लागून हांव म्हजे कडेन आज उलोवपाक येना एकट्यान. लोकल एमएलए सुभाष फळदेसाय कडेन बी केन्ना तुमगे हें जालां? सुभाष फळदेसायान आमकां भरपूर मदत केल्या आनी तेणें 2-3 मिटिंगो घडोवन हाडल्या. एक प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर प्रभू लिंगेश्वर म्हणटा एक फॅक्टरीचो मालक येयला आनी तेणें आपण ही फॅक्टरी चलयत म्हणल्या आनी सरकारान तेणें प्रपोजलय दिलां आनी सरकारान ताका 1 म्हयने भितर सांगता म्हणलें थोडो डिले जाला आनी आमी पयलीं हर्षद प्रभू दयानंद फळदेसाय एक संघटनेचे आमी 2-3 जाण वचून ताका मेळ्ळे आनी तेणें परत सीएमा भेट घेता म्हणल्यार अजून फायनल जालें ना पूण भेट नरेंद्र सावयकारान तेणें दोगांनी भेट घेवन दिता म्हणल्या आनी समज ते भेटेंतल्यान कांय निश्पन्न जालें ना आमी तेकाय सांगलां आमी सरकारा कडेन मागणी करपा खातीर वचून फॅक्टरीचेर बसतले. आमी सरकारा विरुद्ध वचना आमी सरकारा कडेन मागणी करपा लागून वयता. आज म्हळ्यार सरकारान आमकां मदतच केल्या 3 वर्सां रेगुलर दिता म्हणल्यार पयशे मेळ्ळ्यार फुडल्या 2 वर्सां मेळटले आनी हे पयशे मेळप म्हळ्यार 100 टन आसले 5 वर्सां कंप्लीट पयशे मेळप म्हळ्यार ताका 13 लाख तेजे अकावंटान येतले 5 वर्सांनी. सरकारान कोणाक फटयलें ना पूण एक मागणी जर आमची पूर्ण केली जाल्यार फॅक्टरी घालपाची जाल्यार सरकारान आमकां सगळी मागणी पूर्ण करून आमकां एक सॅटिस्फाय केलें जातलें.